Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. My mother was chief of selection, MEA, Shilo, JEE, Shilo, Sagay, Baki, Kungun, Sagay, staff, Shilo. I am done meeting. आता म्हाका मातशें तें हर्ड जालें कित्याक चार पास मडगांवची तर मुन्सिपाली इशू थंय मात करतात आनी समज इशू डिस्कस करता आनी चार पर्सन ना म्हणटगीर म्हाका मातशें हर्ट जालें त्या दिसून हांवें आमदाराक फोन केलो म्हाका दीस हर्ट जालें आय एम वेरी मच हर्ट टुडे दॅट डे पूण कितें आसा आतां आनी काल क्लॅरिफाय केलें कोणे तरी हें घातलां की हांव सीओ आमकां अत्यंत बरो मनीस आं सीओचेर डिस्प्यूट बी शूट ना ते सीओचेर तुमी कोणें कितें सीओचेर म्हज्या बरयनाकात कित्याक इज अ व्हेरी नायस जंटलमॅन गूड ऑफिसर